नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान फाट्यांतल्या आनी हेर पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची महाविद्यालयीन प्रवेश प्रक्रिया ऑनलायन पद्दतीन 11 एप्रील ते 30 एप्रील ह्या काळात जातली अशी माहिती उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकार हांणी दिल्या. 12वेचो निकाल अंदू बेगीनूच जाल्ल्यान महाविद्यालयीन प्रवेश प्रक्रिया बेगीनूच सुरू जातली. अर्ज स्विकारले उपरांत पात्रता वळेरी आनी गुणवत्ता वळेरी जाहीर करतले आनी त्या प्रमाण प्रवेश दितले. निकाल जाहीर जालो तरी गुणपत्रिका मेळपा वांगडाच हेर प्रमाणपत्रां घेवपा खातीर विद्यार्थ्यांक जाय तसो वेळ मेळपाक जाय. तशेंच परत तपासणी परत मेजणीची प्रक्रिया अजून जावपाची आसा. हाका लागून निकाला उपरांतूय कांय विद्यार्थ्यांच्या गुणांनी बदल जावपाची शक्यताय आसा. हे खातीर 11 एप्रीलसान अर्ज स्विकारपाची तारीख निश्चित केल्या. भारतांतल्या सगळ्या प्रभावी 100 मनशां मदीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ, उद्देजक गौतम अदानी, बॉलिवूड अभिनेता अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान तशेंच हेर मळावेल्या मानेस्तांचो ह्या वळेरेंत आस्पाव आसा. रमजानाच्या पवित्र म्हयन्याच्या समाप्ती निमतान आयज देशांत ईद उल फित्र मनयतात. भक्त आज ईदगाह आनी मशिदींत ईद नमाज अदा करतले. दिल्लीत जामा मशीद, फतेहपुरी मशिदी आनी शाही ईदगाह हांगा मुखेल ईद मेळावो जातलो. भारतांत ईद उल फित्र खातीर चंद्रदर्शन जालें. लखनौ हांगा चंद्रदर्शन जालें आनी केंद्रीय चंद्रदर्शन समितीचे अध्यक्ष मौलाना खलीद रशीद फिरंगी महाली हांणी घोशणा केली की 31 मार्चाक ईद मनयतले. लखनौचे इमाम ईदगाह मौलाना खलीद रशीद फिरंगी महाली हांणी सांगलें की भारताच्या इस्लामी केंद्रान एक सल्लागार जारी केला. तातूंत मुसलमान समाजाक बेगिनात बेगीन ईदगाह आनी मशिदींत पावचे आनी रस्त्याचेर नमाज अदा करचो न्हय, फक्त ईदगाह भितर नमाज अदा करचो अशें आवाहन केलां. नमाज अदा केल्या उपरांत तुमच्या देशाच्या सुरक्षे खातीर प्रार्थना करात अशें तातूंत म्हळां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांक ईदाची परबी भेटयल्या. फ्रांसात जावपी प्रतिश्ठीत टुलूज इंडियन फिल्म फेस्टिवल म्हळ्यार फेस्टिवल देस सिनेमास इंडियन दे टुलूज हाचे खातीर गुंचा ह्या लघुपटाची निवड जाल्या. 23 एप्रील ते 27 एप्रील 2025 मेरेन चलपी ह्या महोत्सवात ताचो संवसारीक प्रिमियर जातलो. गुंचा ह्या सिनेमांत गोंयची रावी किशोर आनी मुंबयची गौरी कडू हांच्यो वेगवेगळ्या आर्थीक फाटभुंयेवेली भुमिका आसा. उल्लेख करपासारके म्हळ्यार हिमांशूचो आदलो कोंकणी लघुपट पीस लिली सेंट कॅसल हो टुलूज इंडियन फिल्म फेस्टिवल 2024 वर्सात दाखयलो. ह्या सिनेमांत गोंयचे कलाकार आनी क्रू मेंबर्स आसात. हिमांशू सिंग हांणी आकाशवाणी कडेन उलयतना आपली खोस उक्तायली. Hello to the lovely people of Goa. It's quite exciting and exhilarating to get to know that a film Guncha is going to screen and getting its world premiere at the prestigious Toulouse Indian Film Festival in France. It's a prestigious festival because a lot of acclaimed Hindi films like 12th Fail, Newton, they got their official selection at this festival. So getting to see a film that has been made with local support from Goa and contributions from technicians and artists and crew members from Goa reaching at France. It's quite exciting feeling, and I hope the film is going to get its appreciation and acclaim at this festival. गोंय क्रिकेट संघटने वतीन गोवा प्रिमियर लीग म्हळ्यार GPL फायनल इन पिंक बॉल अंडर फ्लडलायट क्रिकेट खेळा सर्त 31 मार्च ते 2 एप्रील ह्या काळात जातली. आज दनपारां 1:30 वरांचेर सर्तीची सुरवात परवरी गोवा क्रिकेट संघाच्या मैदानाचेर जातली. ही सर्त युट्यूबावेल्यान कॉमेंट्री सयत क्रिकेट मोग्यांक थेट पळोवपाक मेळटली. IPL क्रिकेटात राजस्थान रॉयल्सान काल राती गुवाहाटींतल्या बसरपारा क्रिकेट स्टेडियमाचेर चेन्नय सुपर किंग्साक 6 धांवड्यांनी पराभूत केले. पणजे वेधशाळेत नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 27 डिग्री सेल्सियस आनी हवेतली आर्द्रता 84% नोंद जाल्या. राज्यांत कांय सुवातींनी गडगड मारून हलको पावस पडूं येता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळींत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद साधलो. कापड कोयराच्या आव्हानाचेर भर दितना तो पुराय संवसाराक चिंतेचें मुखेल कारण जालां अशें तांणी सांगलें. कांय दिसा आदीं सोंपिल्ल्या खेलो इंडिया पॅरा गेम्सांत खेळाडूंनी परत एकदां तांच्या समर्पणान आनी प्रतिभेन सगळ्यांक अजापीत केलां अशें म्हणून तांणी भांगरा पदक जिखपी मुश्टीयोद्धा जॉबी मॅथ्यूच्या पत्रांतलो कांय भाग वाचून दाखयलो. पयलेच फावट आयोजीत केल्ल्या इंडिया कार्निवलांत तंदुरुस्त रावप आनी तंदुरुस्ती बद्दल जागृताय पसरवप अशा उपक्रमांत माय भारत तुमकां खूब मदत करूंक शकतलो अशें तांणी सांगलें. उदका संवर्धनाचेर उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी उदका संवर्धना संबंदीत कामांत नवी गती मेळपाक लागल्या हाचेर समाधान उक्तावन दर वर्सा प्रमाण अनूय कॅच द रेन मोहिमेची झुजा पावंड्यार तयारी जाल्या अशें सांगलें. प्रधानमंत्र्यान विद्यार्थ्यांक गिमाळी सुटयेंत छंद सांबाळपाक आनी रचनात्मक कामां करपाचो सल्लो दिलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.